जे कोण विश्लेशक आहा तांणी जीएसटीचे एनालिसिसाचेर क्लियर सांगिल्लें आहा की गोंय म्हणटा तें एक एक्सपेन्सिव टुरिजम डेस्टिनेशन जातलें. गोंयचो टुरिजम कम्पिटिटीव जातलो. हाजो अर्थ गोंयकारांक हाजो मार बसतलोच. मिनिमम 1000 कोटी रुपया एक वर्साक गोंय सरकाराचेर हो फटको बसतलो. To add to the 18,000 crore liabilities that Goa government already has. आमी सामके आमचे नाका मेरेन पावल्या आनी बुडपाचे आहा. हे सारकें इट इज अ बॅक ब्रेकिंग डेट that is there. It is a huge financial debt this government has taken us. आणि हे जीएसटीन आनी 1000 कोटी मार बसपाचो आहा. आता चीफ मिनिस्टरान आन्सर कितें दिला की कॉम्पेन्सेशन 5 वर्सां खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंट दितलो. 5 वर्सांचेर सेंट्रल गव्हर्मेंट कॉम्पेन्सेशन कित्याचेर दिता? बेस्ड ऑन द लास्ट 3 years record of your commercial tax recovery. Commercial tax recovery in the last 3 years has been lowest because there is no mining. तो वाडला फट मारला खंय वाडला? एक्चुअल रिकवरी तुका थंय कशें आसतलें कितले इंडिविज्युअल आहा आनी तुवें रिकवरी कशी केली. दिस वील बी द यार्ड स्टिक. नाव इफ वी हॅव ऑनरेबल रक्षा मंत्री who changes the yardstick there and says that Goa is a new state and it has to be treated specially, then we are out of it. But that is all between this government of the BJP and that government of the BJP. हे लोकांचे काय ना हे इतले फुलून जे सांगतात. आज म्हाका काकूट दिसता थंय असेंब्लीन सोशल मिडियाचेर अटॅक करून. दिस शोज द इनटॉलरन्स ऑफ द गव्हर्मेंट. सो सरकार चुक्यो करीत आहा आनी गोंयचो बीजेपीचो सरकार पडटलो म्हणून जर कोणें म्हणलें जाल्यार चडाक करून सगळ्यांक शॉक लागता. जीएसटी सपोर्ट करता आसतना गोवाचो इम्पॅक्ट कितें आसतलो हो प्रश्न कित्याक विचारला. मेनली कित्याक वी बींग इन द सर्वीस सेक्टर ऑर इन द मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टर B2B म्हणजे बिझनेस टू बिझनेस वाडटलो. पूण बिझनेस टू कंज्युमर B2C जो आसा तो इम्पॅक्ट कितें आसतलो. देर लॉट ऑफ स्टडीज वीच नीड टू बी डन. कावन्सील फॉर्म जातले बरें आसा. 2 महिने जावं 3 महिने जावं आय थिंक दीस गव्हर्मेंट इफ दे आर कमिंग अलॉंग विथ द स्टेट एंड द सेंटर इक्वेशन हॅज टू ऑल्सो प्रॉमिस द व्हाईट पेपर. कितें समज जानेवारी फेब्रुवारीन समज आमी इलेक्शनाक वता ताज्या पयलीं ह्या सरकारान विचार कितें केला ते व्हाईट पेपर भायर सरपाची गरज आसा. बिकॉज द पीपल ऑफ गोवा नीड टू नो द कॉस्ट अँड बेनिफीट एनालिसीस ऑफ द इम्पॅक्ट ऑफ GST एज फार एज द स्टेट इज कन्सर्न.